आडगां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू, स्तुती तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू. मुझे नाव प्रेसिल्ला, हांव सुरत कलतावन आयला. मुजी साक्स हांव ह्या म्हळ्यार आतां सडन हांवें चिंतलें मोती पाद्र्याबान अनावन्स करतना हे विलवण्या विशयान तुमकां कितें बरेंपण लागलां त्या विशयान तुमी साक्स दिवंक फाटी सर नाकात म्हणून. वय एक पयले हांगा विलवणेचे मागणें केदारार हे वस्ती रेट्रीट जाताना आसतले, पूण त्या टायमार म्हाका एक आशा आसली वय विलवणेचे मागणें करीचे म्हणून. पूण म्हाका कशें मागचें कितें मागचें कांय गोतून नातलें. पूण हे विलवणेचे मागणें स्टार्ट जाले उपरांत हांव चड फावटी येवना, एक म्हाका अवकाश मेळटना हांव येतलें. पूण म्हाका मस्त कळ्ळें कशें मागचें, हेरां खातीर मागल्यार कितें बरें कितें कितें हर एक कळ्ळें. आनी प्रत्येक जावन एंड्रू ब्रदरान एक दीस सांगलें वय आमी आतां कोणाक पळयतना तांकां पळयल्या कुडले वो सांगलें त्या दीस ताणें एक दीस एकलो थंय सुरतकल खंय वेताना एकलो पांय नासतना वेते आसलो. सडन ताका मोतीक आयलें वय देवान म्हाका पांय दिला पूण हाका दिवना म्हणून ताचे बसत मागलें म्हणून. वय तशेंच आमी एक हॉस्पिटलान काम करतना थंय जायतीं पेशंटां येतात, पूण देवान आमकां इतल्या भलायकेन दवरला आमी हर एक दीस देवाक अर्घ होगळाप दिजे. कितल्या कश्टांनी येतात वय हे कॅन्सराच्या पिडेच्या त्या ऑपरेशना वेळार हांव ताका असिस्ट करता. त्या दळार थंय येताना एक एकल्याचे पळयतना आमकां मस्त बेजार जाता. म्हाका अवकाश मेळटना हांव वचून ते पेशंटा लागीं उलोवन तांच्या लागीं अशें पळोवन येता. तशेंच पोरे घडीत घडलें एक पेशंट आसलो, ताच्या हाताचे बोट काडूंक म्हणून ते पेशंट आयिल्ले. पळया कितें प्रायसो मनीस आसतलो म्हणून हांव गेली पळयतना ते एक ल्हान 13 वर्साचे भुरगे ताका पळयल्या कुडलेच म्हाका इतलें बेजार जाली की इतलें म्हज्या दोळ्यान दुकास आयली. इतले सोबीत भुरगे, ताजे हाताचे बोट इतले सोबीत आसा की त्या बोटांत एक खत समेत ना, तितले नितळ आसले ते बोट. पळोवन म्हाका थंयच बगलें देवा ह्या भुरग्याचे बोट काडटात की म्हणून मस्त बेजार जाली. आनी हांवें थंयच ताच्या माथ्यार हात दवरून मागलें हांव एक पातकी जाल्यार ही म्हजे पातकेचे मागणें देवान आयकलेंच. कित्याक हांवें मागलें देवा ह्या भुरग्याचे बोट एक काडनाका देवा, म्हळ्यार ऑलरेडी ताचें एक बोट काडिल्लें. म्हळ्यार ताका कॅन्सर म्हणून ताका थंय हांगा कलकत्तांत कितें ऑपरेशन केल्लें खंय ऑपरेशन करून ते भुरगे म्हणाले. पूण धैर्यान आसले ते भुरगे, ते क्रिस्तांवाचे न्हय दुसरे हिंदी वेस्ट बेंगॉलाचे भुरगे ते हिंदी उलयताले. मागीर पूण ते भियान नातले, पूण धैर्यादीक जावन आसले 13 वर्साचे भुरगे जाल्यार. मागीर अशें पळयतना तशें एक बोट ना. परतेन 1 म्हयनो उपरांत परत्यान ते काडिल्ले जाग्यार परत्यान एक ट्युमर जाल्लें. त्या दाळार मागीर काले केलें हांवें, म्हाका मस्त बेजार जाली, मागलें. आनी म्हजी आनी एकली भयण आसली ताच्या लागीं सांगलें अळे ह्या भुरग्याक पळयतना बिरमो दिसता तूं गी वचून माग म्हणून. मागीर ताणेंय मागलें वचून. मागून जाते मागीर भितर वेतना डॉक्टर गी ती बरी तुळू आनी पुरो उलयता, हांगाशीत ब्रह्मावर उप्पूरची डॉक्टर ती ऑन्कोलॉजीची. तिच्या लागीं हांवें सांगलें तुळून मॅडम ह्या भुरग्याचे हाताचे बोट एक काडनासतना तूं कर म्हणून. ताकाच ती म्हणाली वय म्हाका सगळी रात न्हीद येवना, त्या भुरग्या विशयांत चिंतून आसली हांव म्हणून. ना डॉक्टर हे खंडीत ते बोट काडी नाय तूं, ते बोट उरोंक जाता. खंडीत हांवें म्हज्या जेजू लागीं मागला ते खंडीत ते बोट उरतलेच म्हळें. ताकाच वयगी सिस्टर म्हणना वय खंडीत ते जाल्यार पुरो म्हणली. मागीर जाल्ले उपरांत आमी थंयच मागोन आसली ऑपरेशन करतना जेजू ह्या भुरग्याचे बोट एक काडनासतना राख म्हणून. मागीर इल्ल्या वेळान तिणें प्लास्टीक सर्जरी डॉक्टराक आपयलें. तो आयलो. ते आयल्या कुडले ती म्हणाली वय सिस्टर मागोन आसली, आयल्या कुडले सांगा लागली ती म्हणून. तितले जातेत मागीर प्लास्टीक सर्जरी डॉक्टर येवन तांणी जागृतेन मायक्रोस्कोपांनी घालून ते काडून ताणें पुरो बरें करून काडलें ट्युमरांनी. काडून म्हणालो डॉक्टर वय दिस इज ए मिरेकल म्हणालो. त्या दळारच हांवें देवाक अर्घ दिली. त्या दळार ती डॉक्टर म्हणाली वय सिस्टर सांगून आसली ती मागोन आसली म्हणून. तितले जाते मागीर ते बोट काडून तांणी मागीर त्या बोट काडिल्ल्या जाग्यार हाडच नातले, सगळें काडून ते खाली आसलो जागो. ताणी मागीर पॅन्टाचें एक हाड काडून त्या जाग्यार बसयले उपरांत परत्यांनी म्हाका सांगा लागली आतां समज जाता की ना गी काले म्हणून गोतून ना समज जाता डॉक्टर म्हळें. मागीर 1-2 दिसा उपरांत तस प्लास्टीक सर्जन येवन म्हणालो
तर आम्ही विचारू ना काय ना तो शिवून म्हणालो सिस्टर ते बॉट समा आसा बरें आसा सर्क्युलेशन पुरो आसा म्हणून आनी ते भुरग्याचे बॉटी उरले पूर्ण आनी ते बायोप्सी काडली तांणी बॉम्बेक धाडून दिले कलकत्ता तावन ते पेशंट आयिल्ले थंय तावन ते आतां बॉम्बे टेस्टा धाडून दिला हांव ते भुरगे कोण म्हणून हांव नेना जाल्यार म्हजे देवान ताका बॉट उरोन आनी ताचे रिपोर्ट आनी कॅन्सर कांय ना म्हणून रिपोर्ट नॉर्मली अशें करतालो म्हणलो म्हाका बरवसो आसा त्या देवाचेर आनी ते भुरगे पोर डिस्चार्ज जाले तशेंच आनी जायते आसता तशेंच पेशंटा वय त्या पेशंटा पळयतना आमकां देवान इतले राखून सांबाळवे लागीं आमी देवाक कितली अर्घां दिल्यार पावना तशेंच आनी भुरगे आयिल्ले ते एक 4 वर्साचे भुरगे हून तेलांत पडले ते हून तेलांत पडून ताची एक सायडीत ना एक कानंत दिसना ताका कानच ना कानाचो ओट्टो मात्र दिसता सगळे एक सायडच ताचे लासोन गेला लासोन वचून सगळे चेस्ट पांय पुरा 4 वर्साचे भुरगे ताका कातच ना पूण त्या कातांनी पुरा ताका कात तेज्या पांयांची अनेक पांयांची कात काडून थंय घालूंक ते काती पावनातली मागीर पूण कशें फुडें करून एडजस्ट करून सगळ्या आंगारच ताका इतले दूख गी पूण आमकां एक ल्हान तेल एक फोण दितना एक तेल पडल्यार आमी कितले सांगता यो म्हाका दुखता म्हणून पूण त्या भुरग्याक पळयतना देवान ताका एक लासले बरें म्हणून तेलान पडटना त्या भुरग्याची पळयतना आमकां इतले बेजार जाता गी पूण देवान म्हाका अले एक काम करूंक एक हॉस्पिटलांत दुसऱ्यांचे कश्ट पळोवन तांच्या खातीर मागोंक की म्हाका देवान फोव केला त्या खातीर हांव देवा सोम्या जेजूक अर्घ आनी होगळाप दिता तशेंच आनी जायते मस्त पेशंटा खातीर मागोंक म्हाका फोव केला हांवें कोणा खातीर मागला हर एकल्यांक की देवान राखून सांबाळून व्हेला पूण हांव एक बाये न्हय पूण हांव पातकी जाल्यार म्हजो जेजू तो बरो तो वैजांचो वैज आनी तो बरो वैज जावन आसा त्या खातीर हांव देवाक अर्घां दिता आनी म्हाका अवकाश मेळटना हांगा देवाच्या पांयां तळा हर एक हप्ते येवंक म्हाका काम आसल्यार हांव हर एक हप्ते आयिल्ल्या भशेन येता हांगा आयल्यार हांगा थोडी विचारता तुका रजा गी म्हणून वय म्हजी रजा हांवें हर एक म्हज्या देवाच्या पांयां तळा करसूंक हांव उपेक्षिता पूण तेय म्हाका मेळोवंक कितले अडकळ आयल्यार जेजू लागीं मागता जेजू तुज्या पांयां तळा येवंक तूं म्हाका फावो कर म्हणून पूण म्हाका जेजून हे फावो केला आनी म्हज्या कामा कडेन सांगतात तूं कामार आसतना कांय केस येना कांय ऑपरेशन येना कित्याक म्हणून हांवें तांकां सांगचें हांव कोणाक पिडा ये म्हणून हांव मागना हर एकल्यांक की भलायकी मेळाजे म्हणून मागचें आमी वय हॉस्पिटल एक बिजनेस जाला जाल्यार आमकां लॉस जाल्यार होणना पूण हर एकल्यांक की देवान बरी भलायकी दिवचे म्हणशेंच म्हजी मागणें मागीर काम करतना विचारतात कित्याक येना म्हणून हांवें ताका सांगचें वय हांव म्हाका वेळ मेळ्ळ्यार हांव दुसऱ्या खंयच्याक वापरिना कानाक इयरफोन घालता आनी देवाचें उतर आयकता इवन हांव नायट ड्युटी करतना म्हाका एक फोन कॉल येना म्हजे ड्युटेर मागीर एक बेल्ली जायना पूण हर एक वेळ हांव बरोवंक आसल्यार बरोवन म्हजें काम जाल्ले उपरांत देवाचें उतर घालून आयकोनूच आसता तशेंच काला एक 2 हप्ते पयले नायट ड्युटी करतना तशेंच घडलें एकले हिंदुवांचे चेडूं आसले ते मोबायलार ते दुसरे पुरो रिल्स पुरो पळोवन आसले पूण हांवें म्हजें घालून हांव पळोवन काम करनासलें मागीर इल्ल्या वेळान पाद्राबाचे ते कांतार गेले कन्नडा कांतार ते घालतना बंदिरी हाडून ते कांतार आयकतना ते म्हण ते आसा वय सिस्टर तुजे कांतार आयकून ते सकाळी ते ताचे इतले सांगून आसा ते कांतार म्हाका इतली खुशी जाली गे आनी ते म्हणाले वय तूं ते मस्त रेस्पेक्ट दिवंक सुरू केले ताणें वय तुका वय तुजे मागणेच देव आयकता वय तुका हर एक वेळार राखून उरता कामा कडेनय कांय प्रॉब्लेम नासतना राखता हर एक काम म्हज्या जिवितांत केल्ल्या म्हज्या जेजू खातीर हांव अर्घां दिता आनी हेरां खातीर विलोवणें करूंक म्हाका शिकयल्ल्या देवाक हांव अर्घां दिता तशेंच इसाइया 66:23 सांगता सबत तावन आमासे तावन आमासे पर्यान सबत तावन सबता पर्यान सगळे मनशाकूळ म्हजे मुखार आराधन करूंक येतले म्हणटा सरेस्पर इस म्हजी आशा आसा हर एक मनीस हर एक संवसाराचो लोक सोमित जेजू क्रिस्त म्हणून वळखून हर एकल्यांनी आमचे सोम्या जेचें आराधन करचें म्हणलें म्हजी एक आशा जावन आसा प्रेज द लॉर्ड